बरो दीस दिवं मुगेल्या गोंयच्या कोंकण्या हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम हो मुगेलो व्हिडिओ गोंयकारां आनी जे गोंयची भायली स्टेटींतल्या गोंय रावता आनी कोंकणी उलयताय तांकां आमगेली गोंयची भास राजभाशा म्हणटाय ती आमगेली लँग्वेज कोंकणी कित्याक आमी कोंकण आहाय आनी आमगे एकूच लँग्वेज कोंकणी हे स्टेटीची. आतां एक मिटींग दवरलो आहा 19 तारखेर आब्रिलाच्या आयतरा 4 वरांचेर लोया मैदानाचेर. हांव मागोता मुगेल्या फ्रेंडा कडेन आनी आख्या गोंयकारां कडेन नॉर्थ गोवा टू सावथ गोवा हे जमाती मातशे वसाय आनी दाखोयाय आमगे पावर कितू आहा तो कोंकणीक गेलो. कित्याक हे मराठीवाले भायर सोदताय वेलिंगकार तांकां चाडोवन घाता सुभाष वेलिंगकार आनी हे भायर सोदताय आनी हे म्हणटाय एक स्टेटीन कितल्यो राजभाशा करूं जाताय म्हण. जरी तर तुमकां दिसता एक स्टेटीन कितल्योय करूं जाताय जाल्यार महाराष्ट्रांत कोरयाय मरे, कर्नाटकांत कोरयाय मरे आनी केरळांतूय कोरयाय मरे. आमगेली कोंकणी मुंबय महाराष्ट्रांत चलता, तशेंच आमगेले कर्नाटका कारवार आनी मेंगलोरां चलता, केरळा एक स्टेटीन चलता जाल्यार थिंगाय कोरयाय मरे. थिंग पयलीं कोरयाय आनी गोंय कोरयाय, आमकां कांय प्रॉब्लम ना. जरी तर तुमकां दिसता एक स्टेटीन कितलेय करूं जाता जाल्यार महाराष्ट्रांत गुजराती कित्याक एक्सेप्ट केलें ना? गुजरात्यानी आपणाक सेपरेट केलें मरे. 1960 गुजरात सेपरेट केले, आमकां मराठी नाक म्हूण. जाल्यार एक स्टेटीन कितलेंय करूं जाता जाल्यार तेदो तांकां दवरपानी काड्या हिस्ट्रियान चोयाय मरे. तुमी गोंय महाराष्ट्रांत घालूंक कोत्ताय आनी हांव गोंयकारांक सांगता हो एक लास्ट टायम. आमगेली राजभाशा हेंच्यान चेंज करूं जावपा ना. गोवा स्टेटी राजभाशा म्हणटा ती कोंकणी आनी ती कोंकणी उरतली. तो सुभाष वेलिंगकार कितलोय भायर सरलो आनी ताणें कितली बोवाड केली म्हूण कांय जावपा ना. कित्याक तो ट्राय करिता, तो जायती ट्राय करता. त्या जाणटी पिरायेच्या काजार पासून जालो, ती ऑयल दाट जालोली घेवन आनी तो भुरगीं करूं पावतलो. तो तेगे ट्राय त्यो कोण दिता कितू ट्राय कोत्ती म्हणल्यार तुमी 19 तारखेर आब्रिलाच्या 4 वरांचेर लोया मैदानाचेर वसाय. मस्ती मातशी कोन्न नाकाय. कित्याक हांव जाणा हांवें जायते एज्युटेशन हांव कोंकणी एज्युटेशन आहा, मेथास्ट्रीप एज्युटेशन आहा, मिडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन एज्युटेशन आहा. तितून मस्ती जाता म्हळ्यार हांव सगळीं गोंयकारां कडेन जाणटी तेशी भुरग्यांक मागोता मातशी मस्ती कोन्न नाकाय. फकत दाखोवया आमकोडे कोंकणी कितू पावर आहा तो गोंयचो आनी आमगेली मायभास आमी राखया. ही मुगेली 2 उतरां आयकिली म्हूण सगळ्यांक तुमकां विवा गोवा विवा पुर्तुगाल.